a new form of elections in a new way, how to get good results will be understood on 11th of March. 500 social लोक घेऊन गेले आणि खूप मोठ्या मोठ्यान भाशणां केली, या वचून गारणे घाली, या वचून मेजॉरिटी आणि मायनॉरिटी अपीजमेंट केले म्हणून मतां मेळटली अशी ना. सो आमचे कार्यकर्ते आमी आसात, भुरगे ज्या तरेन आमी भोंवतले, ज्या तरेन आमी डोर टू डोर ज्यांकां मेळपाक जाय, प्रतिश्ठीत लोकांक ज्यांकां मेळपाक जाय, हांचें आमचें ऑलरेडी काम चालू जाल्लें आसा. आमी एकाच ध्येयान आयल्यात, सुभाष वेलिंगकर सर आणि सुदीन ढवळीकर सर यांच्या हितून आमी हे फुडें व्हरपाक आयल्यात. आनी तुमकां 11 तारखेक रिजल्ट कळटलो की पयशे मोडना आसतना लोकां कडेन वचून एक 600, 800, 1000 लोक घेवन मोठ्या मोठ्यान बोवाळ घालून घोशणा करून करना आसतनाही मतां कशी मेळटा हे आमी एक नवें व्हेंचर तुमकां दाखोवन दितले. पणजेन भितर पणजी मतदारसंघाचो विचार करता आसतना एकूण गोवा भरूच एक युती जी आसा, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, गोवा सुरक्षा मंच आणि शिवसेना, आणि ज्या जाग्याचेर म्हणजे उमेदवार ज्या ठिकाणी निश्चित जाल्ले आसा आणि थंयच्यान ते निवडणूक लढयतले, तर हे सगळे हो काही प्रोसेस जो आसा ताका एक बरो वेळ गेला आता ना म्हणल्यारूय. परंतु पणजीच्या संदर्भात मदीं जें कितें जालें, मागीर राजूबाईंचे इलेक्शनाक ते रावतले, राजूबाई सुकेरकर, ताच्या नंतर आरोग्याचो विशय आयलो, मागीर डॉक्टर हांचें नांव जें आसा तें समोर आयलें, आनी तातूंत दोतोरांच्या हातूंतल्यान म्हणजे तांच्या नेतृत्वान भितर आणि ते पणजेचे उमेदवार अशें म्हणून नॉमिनेशनूय फायल जालें. तर ह्या सगळ्या प्रवासान भितर पळयतात की पणजे जरी डिले जालो, पणजेक लेट जरी जालो ह्या हातून ह्या सगळ्या प्रोसेसान, तरी जे राउंड्स आमी जवळ जवळ एक 40% भाग जो आसा तो पूर्ण केला आता पणजेचो. म्हणजे घराघरांनी जवळ जवळ 8 ते 8.5 हजार इतली पणजेतली सगळीं घरां, ज्या सगळ्या घरांनी गोवा सुरक्षा मंचाचो मॅसेज जो आसा तो क्लियर वचपाक जाय. त्यामुळे धडपड सगळी जी आसा ती बूथ लेवलचेर करता आसतना काही गोष्टी लक्षात आमकां म्हणजे फीडबॅक अशें येवपाक लागले घरांतल्यान, म्हणजे जी हांव म्हणटा ती 30% 40% सादारणपणे जी कवर केला आतां पर्यंतचो भाग, तातूंत लक्षात येवपाक लागलें की अतिशय बऱ्या पद्धतीन एक रिस्पॉन्स जो आसा, पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स जो आसा तो पणजेन भितर बदल घडपाक जाय.